पवित्र सभा सगळ्या संसारार देवाच्या उतराच्या आयताराचो संभ्रम चलोन वता. सत्य सांगचें जाल्यार हर एक आयतार देवाच्या उतराचो आयतार आनी देवाच्या उतरा विंगड करूंक साध्यच ना. तितले मात्र न्ही, देवाचे उतार आनी मिसाचे बलिदान ही सांगतात तो सजे. मिसाचे बलिदान आनी देवाचे उतार विंगड करूंक जायना. तितले मात्र न्ही, देवाचे उतार आनी जेजू क्रिस्ती सांगतात येतात त्या देखून आयतार. कित्याक हर एक आयतार देवाचे उतरास आयतार जाल्यार आज कित्याक प्रत्येक तरान वो आयतार साद्या काळाचो लितुर्जीक वर्साच्या साद्या काळाचो तिसरो आयतार देवाचे उतरास आयतार जावन पवित्र सभेन विसला कालागे म्हळ्यार देवाचे उतार म्हळ्यार बायबलांत या पवित्र पुस्तकान बरयल्ले उतार मात्र न्ही. तितले मात्र न्ही, देवाचे उतार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आनी ताचे जिणी आनी मिसांव. The word of God means not what is just written in the Bible. Word of God means what is written in the Bible, including the person and the mission of Jesus Christ. ये उगडास दोन दीस पडत्या जिवितांत आमी जियोंक जेजू देवाचे उतार जाल्लो. देवाचे उतार जेजून खाली परगट केल्ले या शिकयल्ले मात्र न्ही. Jesus became the word of God. देखून तुवें देवाचे उतार वाचल्यार पावना, आयकल्यार पावना, नियाळ केल्यार पावना. तुवें तुज्या दीस पडत्या जिवितांत देवाचे उतार जायचे. यू हॅव टू बिकम द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचे उतार जावचे म्हळ्यार लात्या भाशेन म्हणटात अल्तेर क्रिस्तूस म्हळ्यार आनी एक क्रिस्त, एनादर क्रायस्ट तुवें जावचें. देवाचे उतार जावचे म्हळ्यार दीस पडत्या जिवितांत लात्या भाशेन म्हणटात इन पेर्सोना क्रिस्ती म्हळ्यार क्रिस्ताचे चिंताप, क्रिस्ताचे उलोवणे, क्रिस्ताची कामां तुजी दीस पडटी कामां जावची. सैतानाची कामां न्ही, क्रिस्ताची कामां तुजी दीस पडटी कामां, क्रिस्ताचे उलोवणे तुजे दीस पडटे उलोवणे जावचे खातीर देवाच्या उतराचो आयतार. देखून हे देवाचे उतार तुवें जायचे जाल्यार जेजून ताका एक मांडावळ घाल्ली 12 वर्सां आदीं. आमच्या मंगळूर कोडयाळ दिएसीची तावन आमची दिएसीज विंगड जाल्ल्या उपरांत आमचे दिएसीच्या बिस्पान एक वेवस्थीत रितीन एक गोवळी तयार केलें आनी तांचो प्रत्येक थोडे शब्द विजन, मिशन, ऑब्जेक्टिव्स, टार्गेट्स हे पुरो हाडले. थोडे जाणांनी उलोवंक सुरू केलें. बुध नातल्यानी, बुध आसलेलें न्ही, काल सुरू केलें वता हे येदोळ नातलें, कोडयाळ दिएसीची नातलें, उरल्या दिएसीची ना, आमकां घालें की नवें विजन, मिशन, गोल, टार्गेट्स म्हणून. आमकां जेजूच्या मिसावांची विशयीत समजना म्हणून जालें. हांगा पळया, आयच्या दिसाचे देवाचे उतार, देवाच्या उतराचो आयतार, जेजूचे विजन ताचो देय कालें ह्या संवसारांत काला गेलो तो देय काल तेजे. द विजन ऑफ जीसस दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटचे. द विजन ऑफ जीसस. देखून आमच्या बिस साहेबान आमच्या मिसावांक विजन सुरू केलें. ध्येय म्हणटात कोंकणी भाशेन. दुर्बळे म्हळ्यार कोण आतां? दुर्बळे म्हळ्यार पयशे नातले, वस्त्र नातले, आनी खाली जेवंक नातले, खावंक नातले, ते न्ही. ते संवसारी दृश्टीन दुर्बळे, पूण देवाच्या दृश्टीन ती दुर्बळी न्ही. देवाक ती सड्ड मोगाची आनी लक्षणी. देवाच्या दृश्टेन, सर्गींच्या दृश्टेन दुर्बळे म्हळ्यार कोण गोताय? पयशे आसूं दी ना जावं दी, शिकाप आसूं दी ना जावं दी, देवाच्या दृश्टेन दुर्बळे. या जेजूच्या मांडावळीन दुर्बळे म्हळ्यार कोणाक तुमच्या दीस पडत्या जिवितांत तुमकां देवाची गरज आसा म्हूण भोगता पळय ते. हर एका दिसा तुमकां तुमच्या दीस पडत्या जिवितांत देवाक वंदन कोण रावतात पळय ते. हांकारी आनी उपराटी न्ही, ते न्ही. तांकां देवाचे उतार परगट केल्यार एक देवाचे उतार जाल्यार एक फरक पडना. कोणाक दीस पडत्या जिवितांत देव नासतना म्हजें जिवीत ना म्हणून देवाक आशेतात आनी लालयतात पळय ते दुर्बळे. तांकां बरी खबर. बरी खबर म्हळ्यार कालें. बरी खबर म्हळ्यार खबरो न्ही. तुम्ही आमी खबरो करतात, खबरो आयकतात ती न्ही, ती पट्टू खबर. बरी खबर जेजूच्या मांडावळींत
देवाच्या मांडावळीन बरी खबर म्हळ्यार जेजूच्या मांडावळ मिसावांत सर्ग आनी संसार रचल्या देवाक लोकांक दिवचे. God of Jesus is the God of heaven and earth. हाका God of the world म्हणटात या God of history म्हणटात. जेजून प्रगट केल्लो देव सर्ग आनी संसार रचल्लो God of history. आनी काल जेजून प्रगट केल्ले म्हळ्यार ताच्या ध्येयांत विशनांत आशिर्वादांच्या देवाक, देवाचे आशिर्वाद न्ही, आशिर्वादांच्या देवाक, बोगसाणेच्या देवाक, देवाचे मोगसाणे न्ही, बोगसाणेच्या देवाक, देवाची काकुळत न्ही काकुळतीच्या देवाक लोकांक दिल्ले जेजूच्या सगळ्या मिसावांचो ध्येय तसो तुजो ध्येय जायचे. त्या दळा मातून दीस पडटा जिवितांत देवाचे उतार जाताय. आतां जेजूचे विजन जाल्ले उपरांत ताचे मिशन, ताचे मिसांव काले बंद्यांत आशिल्ले, कुरडे आनी दणसातेले 3 वर्ग घाल्यात. तांच्या विशयांत एक मोठी परिचय जायचे पडटा. ते ताचे मिशन म्हळ्यार ताचो उद्देश, ऑब्जेक्टिव्ह आनी टार्गेट. बंद्यांत आशिल्ले म्हळ्यार जैलांत आशिल्ले न्ही, जैलांत आत पळय ते न्ही, तांकां सुडका आसा. कोर्टान बेल दिल्ल्या कुठले तांकां तात्कालीक सुडका मेळटा. नाजाल्यार कोर्टांत जड्जान तांकां एक कितली शिक्षा दिल्या पळय 5 वर्सांची, 10 वर्सांची, 15 वर्सां, ती शिक्षा मुक्त जाल्ल्या कुठले तांकां सुडका. पूण हे बंदेंत ते जैलांत आसचे देवाक मोगाचे, पूण हे बंदेंत आशिल्ले आत पळय आनी अंकंत तांच्या जिविताच्या जैलांत घाला. हांकां सुडका ना, हांकां मोर्ता वरेकी सुडका ना. मेल्ले प्रकारे उलोवचें. बंदेंत आशिल्ले म्हळ्यार ते जावन आसात तांच्या जिवितांत हेरांच्या सुखीक बोटान जगचें, तांचे इतलें दवरचें आनी हेरांचे सुखीक बोगसाणे दिवचे. आज काल ह्या पवित्र सभेंतल्या म्हणयारांक म्हळ्यार ह्या जगा आनी धार्मिका विशयांत उलोवचें म्हळ्यार बारीक व्हडलो विशय जाला थोड्यांक मांडो ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या जगांक आनी धार्मिकांक तांचे वडील आसात. ह्या जगांक DSCचो बिसाहेब आसा. हाका धार्मीक ह्या जगांक आनी धार्मीक भाव भयणी तांची सुपिरियर जनरल आनी प्रोविन्शियल आसात, ती पळोवन घेतात. आनी DSCच्या बिसाहेबाक आनी धार्मिकांच्या प्रोविन्शियलाक आनी सुपिरियर जनरलाक तांकांय वडिला, तांचो वडील पापसाहेब आनी पापसाहेबाकी वडिला जेजू क्रिस्त, ती पळोवन घेतात. तितले मात्र न्ही, ह्या जगांक आनी धार्मिकांक केवळ संवसारांत पवित्र सभेन मात्र वडील नात. ह्या जगांक आनी धार्मिकांक तांकां रचल्लो देव आसा, तोय पळोवन घेता. तुमी पळोवन घेवची गरज ना. तितले मात्र न्ही, ह्या जगांक आनी धार्मिकांक पवित्र सभेन मिसांव कामाक आपयल्लो जेजू क्रिस्त आसा, तो पळोवन घेता. तुमी पळोवची गरज ना. तितले मात्र न्ही, ह्या जगांक आनी धार्मिकांक दिसपट्टे मार्गदर्शन दिवचो पवित्र आत्मा आसा. तुमी घाले सांगचे मार्गदर्शन, पवित्र आत्मा पळोवन घेता. देखून सरकार आनी संवसारांत ह्या जगांक आनी धार्मिकांक पळोवन घेतिल्ले पवित्र सभेन पाठयल्ले सभार आसात. देखून तुमी टेन्शन करचे नाका. तुमकां जर तर ह्या जगा आनी धार्मीक विशयांत हुस्को आसा जाल्यार म्हणून सकटांक न्ही, कोणाक पळय ह्या जगा आनी धार्मिकांची कोडी काडटात पळय, टिका करतात पळय बूद नातिल्ले, तांकां सांगचें तुमकां न्हीद जाल्यार ह्या जगा आनी धार्मीक विशय हुस्को आसा जाल्यार जेजून केल्ल्या बरी करा. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या काळार धार्मीक आसले. जेजूच्या काळार जेजूच्याच धर्माचे मुखेली फरिजेव, शास्त्री आनी सादुसेव आसले. ते काल केलें जेजून तांकां तांची पातकां दाखयलीं गे, तांच्या पातकां कोडी काडले गे, या तांचे पातकां मेजले गे. जेजू तांकां देवाच्या मोगाचे प्रेरण जाल्लो. सादुसेव जावं, फारिजेव जावं, शास्त्री जावं, थोडे तांतले फारिजेव आनी सादुसेव मदले थोडे बारी उणे, थोडे जण जेजूक मस्त विरोध जाले. सक्कट फारिजेव न्ही, थोडे फारिजेव मस्त जेजूक विरोध जाल्ल्यार ताणें तांची पातकां मेजलीं गे, या तांकां तीर्प दिलें गे तांच्या पातकांक. ताणें खालें म्हळें कुर्सार रूम काडलेल्या वेळार एक म्हणी बेजार आयताणे ताका कुर्सार 3 केल्यार ते वळवळ्याचे आत्मानाचे मरण पवो केल्ल्यांक एक म्हणी बेजार आयचे उतार, एक म्हणी आक्लासाचे उतार देव पळोवन घेतलो तुमकां ते सांगलें गे ताणें. खालें म्हळें ताणें बापा तांकां बक्षी बुधनातले ते कितें करतात म्हूण ते नेणांत म्हणालो तो. म्हळ्यार जेजू ताच्या काळाच्या ह्या जगांक आनी धर्मिकांक देवाचे प्रेरण आनी देवाचे मोग जाल्लो. देखून तुका ह्या जगा विशयान
तुझ्या विकारा विशांत या तुझ्या धार्मिका विशांत तुका हुस्को असा जाल्यार ताका या तांकां देवाच्या मोगाचे प्रेरण जातो ते या जगाक या धार्मिकाक उपकारा पडटा तुवें देवाच्या कृपेचे प्रेरण जालें जाल्यार तांकां उपकारा पडटा ते ताच्या या तुका न्हीद जाल्यार बिसाई बसो या जगाचे धार्मिकाचो निज मोग आसा जाल्यार पडोन गेला जाल्यार पडोन वचना जाल्यार व्हडना कांय टेन्शन ना आमकां पडोन वचाचें म्हणना तुमकां पडोन गेला जाल्यार कोणाक म्हणी तूं तांकां जेजूच्या मोगाचें दिरवें जा ते उपकारा पडत तांकां जेजून केल्ल्या हे करा बेस्टेंत हे पिडेस्तान दाखतेरा वकात दिल्ल्या बरें जालें आयकलां तुमी दाखतेरा तावन पिडेस्तान वकात घेवचें हे पिडेस्तान दाखतेरा वकात दिवचें ही गली गजाल म्हाका समजत ना हे पिडेस्तान दाखतेर आस्पत्रेचें न्ही हांवें उलोवचें सर्गीचें ही पिडा पळय हेरांचे पक्का हांव येद्दो व्हडले आडे तुज्या दोळ्यान दोन हेरांचे काले तुवें कोणी कटचे मंड पाड जाल्ले खंयचे तुज्या दोळ्यांतले आडे पयले कापट्या त्या दळा हेरांच्या याजकांच्या धार्मिकाच्या आणि कोणाचे कोणी कट्टाय पळय तांच्या दोळ्याचे किसर काडून तुका दिसता म्हणटा पवित्र पुस्तक हांव न्ही त्या देखून बंदेंत आसले आनी कुरडे म्हळ्यार दोळ्यांचे दिसनातले न्ही दोळ्यांचे दिसनातले देवाक मोगाचे देवाक लागशिले कुरडे म्हळ्यार कांयच पवित्र सभेचे मांडावळ गोत्तून आसतना या जगांक तांकां धार्मिकांक तांचे वडील आसात सर्ग्यारी वडील आसात संवसारांची वडील ते कितें करीचे ते वडील पळोवन घेतात कितें करनो जो म्हणलें तांचे वडील पळोवन घेतात म्हणलें कळीत नासतना तूं उलयताय पळय तूं कुरडो देखून तुका देवाच्या उतराचे प्रेरण जावंक जेजू आज आपयता आत्ता म्हणी मोरच्या पयले देवाच्या उतराचे देवाच्या मोगाचे प्रेरण जा हे जेजूचे मिसांव आनी आखरेक दंड सातेल्याक सवकासाय दंड सातेले म्हळ्यार हेरांच्या हातान कश्ट जातले हे थोडे आसात पळय हिटलरा बरी जर्मनीची हिटलर बरी हांवें सांगिल्लें जायचे हांवें सांगिल्लें जायना जाल्यार कशें पळयता हे हात पळय हे हेरांक कश्टार घालतात बिरमत हांच्या हातांत कोणी आसल्यार गेलोच तो म्हणणार तुवें सांगिल्लें तुवें मात करयेर सट्टू म्हळ्यार थोडे पटी तुज्या घरच्यांनी करयेर हेरांनी करूंक जायना तुवें सांगिल्लें हे उगडें आसता बरो ही बरी गजाल ही आनी एक पिडे आसता धाकतेरांक वकात दिवचें धाकतेरान पिडेस्तांक वकात दिवचें म्हणलें उगडें आसता बरो देखून दंड जातेले म्हळ्यार हेरांच्या हातांत वळवळतले हेरांच्या कर्मा वरवीं दुखां गळयतले हे दंड जातले तांकांय जेजूचे मिसांव म्हणटा देव तुमचे सांगता आसा देवाचो आदार तुमकां आसा देवाची कृपा तुमकां आसा हे जेजूचे मिसांव हे दीस पडत्या जिवितांत तुवें केल्यार तुजें कुरडेपण पळय आत्मीक कुरडेपण हेरांचें कुरडेपण पळय नाका तें टेन्शन तुका नाका हेरांच्या विशयांत तूं सोंसी नाका हेरांची कर्मां ते पळोवन दी हेरांची बदकां ते पळोवन दी तूं तुजी कर्मां बोग आसात जाल्यार नाजाल्यार देवा करकां दी तुज्या कर्मा खातीर तूं सोंस हेरांचे तुका पडून गेल्ले घाल हेरांच्या विशयांत तुवें घाल सोंसचें तुज्या विशयांत तूं सोंसताय जाल्यार सोड तुजी कशी गज ना तुज्या विशयांत तुवें सोंसचें देखून तुकाच तूं साकला घाल नाका जर तर तूं हेरांच्या कर्मा खातीर तूं सोंसताय जाल्यार तूं तुकाच डावन करताय हेरांनी तुका साकला गेल्यार अर्थ ताका तुवें तुका साकला घाले जाल्यार मर्यादेचे सवाल त्या देखून देवाच्या उतराचो आयतार म्हणटा तुजें जिवीत पळय तुकाच तूं बोडचो आनी हांव देवाच्या उतराचे प्रेरण जाला हांव देवाच्या कृपेचे प्रेरण हेरांक जाला हांव देवाच्या मोगाचे दिरवे हेरांक जाला म्हणलें पळय त्या दळा देवाच्या उतराचो संभ्रम तुज्या दीस पडत्या जिविताचो वांटो जातलो.